7-8 म्हयने जाले उदक व्हांवता. 7-8 म्हयने जाले उदक व्हांवता. खांडेपरचो ओल्ड ब्रिज जो आसा ह्या ब्रिजा कडेन आसात. आमचे कडेन एक वॉट्सॅपाचेर मेसेज आयिल्ली ती म्हटल्यारूच की हांगासर एक पायपलायन आसा ती जवळ जवळ 7 ते 8 म्हयने जाले फुटलेली आसा आनी म्हाका दिसता दिसान दीस हजारांनी लिटर जें आसा हें उदक हांगासरल्यान वेस्ट जाता. त्या खातीर आयज आमी हांगासर पळोवपाक येयले. लोकांची मागणी आशिल्ली की इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान हो जो इशू आसा हो सरकारा मुखार हाडचो म्हणून. त्या खातीर आयज आमी हांगासर आयले. पळयत जाल्यार परिस्थिती त्याच पद्दतीची आसा. जेन्ना हांगासर आमकां हांगासरलो एक रविवासी मेळ्ळो ताका जेन्ना आमी विचारलें की कितलो तेंप जालो हें उदक जालें व्हांवता काय म्हणून, जाल्यार तेणें सांगलें आमकां की जवळ जवळ 7 ते 8 म्हयने जाले हें उदक जें आसा हें अशेंच वेस्ट जाता. सो हांगासर लोकांक पितलो जाल्यार हांगासर उदक ना आनी कशा पद्दतीन सरकाराचे मनीस जे आसा, सरकाराचे जे वर्कर जे आसा WRDचे ते कशा पद्दतीचें तेंचें लक्ष आसा हें आमी हांगासर पळोवपाक शकता. वयर जेन्ना आमी रस्त्यार दाखयले रस्त्याचेर उदक पडलेलें आसात हें सुद्दां हांकां दिसना काय कितें हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. जेन्ना मिडिया जेन्ना अशा पद्दतीचे इशू जेन्ना हायलायट करतले, लोक जेन्ना हायलायट करतले तेन्नाच हे लोक जे आसा हे जागे जातले काय कितें होय बी मोठो प्रश्न निर्माण जाता. बेगींतल्या बेगीन ही जी पायपलायन जी आसा ही बेगींतल्या बेगीन सारकी करची, रिपेर करची, जेणे करून दिसान दीस हांगासरल्यान हजारांनी उदक जें आसा हें वेस्ट जाता तें हांगासरल्यान थांबचें.